कितें जालें कितें जालें काय कोणाक मेळटली माहिती कोणा कडेन मेळटली ते हाडले आमी मागीर येयले न्हू कोण सर कितें इन्फॉर्मेशन सर मातशें हय मातसो कोणी म्हाका दियात न्हू मातशें दियात कोण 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 माणूस कोण उलोवपाक दियात न्हू सतरा 44 आमकां कॉल येयलो पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हजी गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर जो आसा पळय ती आमी टर्न आवट केला हांगा येवन पळयता जाल्यार ट्रॅप आसले एक फूल फॅमिली आसली ट्रॅप आसले तितूंतले भुरगं आनी ती मातशी जाणटी आसली ती ओके आहा पूण बायल तेजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ट्रॅप आसलो पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले आमी येवन मागीर तो ड्रायव्हर जो आसलो पळय चलयतालो ताका काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला दोग जाण कॉन्शियस जातले अशे अनकॉन्शियस अशें कोण ना होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हें करया आनी हो जो एक्सिडंट जाला पळय तो एक्सिडंट तो मनोहर आंतरराष्ट्रीय हें आसा एअरपोर्ट आसा स्टँड आसा ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला कळ्ळें न्ही हो अशें न्ही की हांगा कितें जो स्पॉट असो कांय ना पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें आमी